सांगिल्ल्याच प्रमाणे एजंटाचे खंयचे काय आमी रिस्पॉन्स करचे ना. आमी आमचें काम मुखाट्यान करतले, बरे तरेन करपाचें. जी जबाबदारी आमच्या सरकारान दिल्या ती बरे भशेन पार पाडून आज आमी रवींद्र भवन बरे तरेन लोकां मुखार सादर करता, लोकांक तांच्या वापरा खातीर दवरता. काम सगळें जाल्लें आसा. पुन्हा इल्लेशें सिटाचें काम आनी कार्पेट वचून आयल्या भायर ती बसयता. सीट रेडी आसा. सो 30 तारीख म्हणल्यार सगळें काम सगळे तरेन रेडी जातलें. आनी एक ताची बारीक बारीक कामाचेर तांणी सगळ्यांनी लक्ष दवरलां. म्हणजे रायट फ्रॉम ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर, मारगांव MLA, दामू नायक पसून, कित्याक ताका ते ही वॉज द मॅक्झिमम टायम इयर ऑफ चेअरमॅन दामू नायक आशिल्लो. सो ते एक भितरल्यान मनांतल्यान दिसता. थोडे लोक बेश्टे उलयतात आनी लोकांक कांय पोजिशन नासतना लोक काम करतात, इंट्रस्टान येवन सपोर्ट करतात. ही खरीच बरी गजाल जाली. म्हणजे सांगपा म्हणल्यार हांचे स्टाफ पसून आमचे कळ्ळें आपले घर सारकें करतात त्या प्रमाणे ते वावुरल्यात. आनी ताका लागून आमी बरे तरेन रवींद्र भवन रिनोवेट करून टायमार काम कंप्लीट करपाक शकले. दॅट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट. दिगंबर बाबान आमचे 30 तारीख ऑक्टोबराक रेडी जातले म्हणून सांगिल्लें, त्या प्रमाणे 30 तारखेक रेडी जाता. 3-4 दीस आमी ट्रायल रनां दवरला फक्त करपाक. आनी 5 तारखेक ऑनरेबल CMच्या हस्ते इन द प्रेजन्स ऑफ आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर रमेश तवडकर सर, मागीर आदले चेअरमॅन दामू नायक आसतले, दिगंबर बाब आसतले, हांचे हस्ते त्या दिसा उद्घाटन जातलें. आनी तें उद्घाटन जातकीर लोकांनी थिएटर एक्सपिरियन्स करचे म्हणून एक आमी संगीत नाटक दवरलां. पूण संगीत म्हणजे ओल्ड टायप संगीत न्ही, म्हणजे पौराणीक किंवा ऐतिहासीक त्या बाजूचे न्ही नाटकें, ही नवी येतली. हे एक्चुली बंकिमचंद चट्टोपाध्यायाचे हाजेर बेजिकली रायटर तो, ताजेर नाटक जाल्लें आसा. आनंद मठ व्हेरी पॉप्युलर नेम. तुमकां सगळ्यांक वंदे मातरमची स्टोरी खबर आसतली. पयलीं आनंद मठ पिक्चरान आयलें, ताजेर तें नाटक जाल्लें आसा. सो ते हाजेर एक हो ग्रूप आसा आमचो, पुण्याचो ग्रूप, आनी ताजें नांव आसा कॉलाज क्रिएशन म्हणून, पुणे बेस्ड. ते नाटक सादर करतले. जवळ जवळ 45 आर्टिस्ट तातूंत आसा. इट वॉज अ व्हेरी पॉप्युलर नॉवेल, व्हेरी पॉप्युलर सिनेमा ऑल्सो. आनी आतां नाटकूय बरे तरेन जातलें तांगेलें तें. सो ते आमकां अप्रूव जालें. सो वाय एक वेगळें कितें तरी दिवचें लोकांक पळोवपा ह्या निमित्तान म्हणून आनंद मठचो प्रोग्राम दवरला. पयर आमची तियाट्रिस्टां बरोबर मिटींग जाली आनी हो सगळो शो फ्री आसतलो. नाटक आसता तें फ्री आसतलें फॉर पब्लीक. सो पब्लिकांनी एटेंड करचें. फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेसिसाचेर. थोडी सिट्स रिजर्व आसतल्यो. 5 नोव्हेंबर. 5 नोव्हेंबर हो व्हेरी इम्पॉर्टंट डे, बिकॉज तो रंगभूमी दिन आसा. आनी त्या दिसाच ओपन करचें अशें येवपाचें मान्य केलें आसा. पयर आमची तियाट्रिस्टांची मिटींग जाली, ते तांकां सदांच इन एडवान्स सांगचें पडटा. म्हणजे फाल्यां ओपन करचें म्हणून आज सांगल्यार तांचे 8 दिसान तियात्र सुरू जायना. सो तांकां तें प्लॅन करचें पडटा, बुकींग करचें पडटा, बाकी खंय शो आसा ते एडजस्ट करचें पडटा. म्हणून सांगपाची गजाल बरी म्हणल्यार की सगळे तियात्रिस्ट भावांनी सगळे बरे भशेन सगळे सॉर्ट आउट इश्यू केल्ले. म्हणजे तांणी थोड्यांनी पयशे दवरिल्ले म्हणजे तांणी केन्ना आमी तांकां सांगिल्लें जे पयशे दवरून वचले तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स मेळटा. त्या प्रमाणे जवळ जवळ 22 तियात्रिस्टांनी पयशे दवरिल्ले, तांकां फर्स्ट प्रिफरन्स दिले अलॉटमेंटाक. आनी ह्या सगळ्यांनी एक मतान मान्य केलें तियात्रिस्टांनी. आनी एक जर फर्स्ट टायम तियात्रिस्टांनी बाकीच्यो गोश्टी कितें जर जाय भाडें वाडोवपाक हे सगळ्यो गोश्टी मान केल्या. पूण आमी तांकां सांगलें की सद्याक जे तरेन तुवें थोडे फार नुकसान म्हणलां ताका लागून मार्च पासून आमी थिएटराचें भाडें वाडोवपाक ना. आनी एप्रिलाच्या त्या बरोबर सगळेच खूश जाले की आमी तांचे बरोबर. म्हणजे पळय बाकीच्या लोकांचें आयकनाका, ते सगळे लोक पॉलिटिकल फायदो घेवपाक वयतात. रवींद्र भवन इज मेंट फॉर आर्टिस्ट. ज्या कारणाक लागून ही रवींद्र भवनची स्थापना जाल्ली तेच उद्देश घेवन मुखार व्हरपाचें काम आमी दोनी जाणां करीत आसा. आनी ते बरे तरेन चलता. ही पावती सगळ्या लोकांनी दिल्ली आसा. आमी म्हणनात दे आर व्हेरी हॅप्पी. प्रत्येक जाण येवन मेळटात आनी आमकांय बरें दिसता की बाबा कामाची पावती मेळटा. जशें एक नाटकाचे कलाकाराक एक डायलॉग म्हणटा की उत्स्फूर्तपणे ताळयो येता पळय तेन्ना तो कलाकार फुटता. तशी आमची गजाल आसा. लोकां कडल्यान ज्या तरेन आमकां रिस्पॉन्स येता त्या प्रमाणे आमची उर्बा वाडटा. सो इट्स अ व्हेरी गूड थींग. आनी आमच्या स्टाफाची
ते फक्त आमकांच न्ही सगळे स्टाफाची तोखणाय करता प्रत्येक प्रोग्राम जातकीर. सो तुमी जर पळयले आसत आमी आसून नासूं स्टाफ पसून तितलोच इनवॉल्वमेंटान सगळें काम करता. हाऊसकीपिंग स्टाफ तितल्याच इनवॉल्वमेंटान काम करता क्लीन दवरपाचें, एक कडेन वास येवपाचें ना. हे म्हाका बिचोलेच्या लोकांनी अरे तुमचे आमी तें नाटक केलें कितें रे मॅनेजमेंट तुमचें साम क्लीन बरें चकचकीत. सो दीस इज बिकॉज ऑफ देम. सो प्रत्येकाचो इनवॉल्वमेंट हांगा आसा कळ्ळें. ही खरीच सगळ्यांत बरी गजाल. ज्या ज्या खंयची वेवस्थापन आसा खंय ज्या जाग्यार तांचो इनवॉल्वमेंट आसा थंय सदांच रिजल्ट बरो येता. ते एकट्याचें काम न्ही, इट्स अ बीग टीम वर्क ऑफ एंटायर टीम ऑफ रवींद्र भवन. तातूंत तो हाऊसकीपिंग पासून वयर अकाउंटंट जावं किंवा मेंबर सेक्रेटरी जावं किंवा चेअरमॅन वायस चेअरमॅन किंवा कमिटी मेंबर जावं एवरीबडी इज वर्किंग, एवरीबडी गिविंग देअर आयडियाज. कॉन्सेप्ट गो अशें करया तशें करया अशे तरेन करता. त्या प्रमाणे तियात्राचे भाव आमचे कडेन खूब कॉपरेट करता. केन्नाय तांणी एक आवाज काडना पासून तांकां खूब दिसनासलें इतले बेगीन जातलें म्हणून. ते म्हणटा आमगे डिसेंबर बी जावन जातलें म्हणून. जाल्यार पळय इवन इफीचो तांकां टायम वाडोवन दिला. हरशी इफीक 1 म्हयनो बंद आसता. सो ताणें आशें सोडिल्लें नोव्हेंबर आमकां मेळचें ना पूण आमी उलोवन इफीचे आमी 17 तारखेच्यान इफीक दिता. 17th इज द लास्ट संडे 17th नोव्हेंबर. ताजे नंतर इफी 17 तारखेक. सो लास्ट तियात्र तांकां हे दीस तांचे खातीर दिला वापरा. डिसेंबर घेयात. आतां आमी डिसेंबर जानेवारी म्हणसर डेट ओपन केली. बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी जायत आसात. तुमचे सगळ्या पाठबळ मेळ्ळें जाल्यार कित्याक यू आर द पीपल जे आमचें कम्युनिकेशन पावयता लोकां मदीं. खरें कम्युनिकेशन कितें आसा तें पावयता आनी तुमचे आभारूय मानता की बाबा तुमी नाका आशिल्ल्यो गोश्टी कुशीच दवरता म्हणून कळ्ळें. सो दॅट इज अ रियली गूड थिंग फॉर रवींद्र भवन, नॉट फॉर तालक ऑर बोरकार. आमचें कांय ना. रवींद्र भवन हें कितें आसा आनी हें कोणाचें आसा तुमचेंच आसा. आमी नाम मात्र कितले काळ कितले वेळ आसता तें आमकां खबर नासता. पूण आतां तो बसर बरें काम करचें. डिफरंट तुमकां चड खबर आसता आमचे परस. सो तुमी सदांच येवपी हांगा आनी आतां येतात. सो हो फरक कितें जाता तो तुमकां खबर आसा. नवे थिएटर आसा तांकांय रिक्वेस्ट केल्यात. सगळे लोकांकूय रिक्वेस्ट करतात जेन्ना जेन्ना हांगा येतात ती आपली वस्तू वस्तू सांबाळात. जितली तुमी सांबाळटले तितली ती चड वेळ बरें उरतली. बरें करपाचें काम आमचे कंटिन्युअस लोक करीत आसतात. सो आतां थिएटर नवी सीट घाल्यात ताजी रिफर्बिश केल्यात. वयर फॉल सिलींग टोटल जालें. आतां कार्पेट इबार जालें, कार्पेट बसयता. सो बाय 30th एप्रील विल बी रेडी and we'll open for the public from 5th November. समजो 7 नोव्हेंबर बाकीच्या आज तारखे इनॉग्रेशन करता. हाजे ब्लॅक बॉक्स कितें जालो दोनी काम जालें. दोनी 5 तारखे ओपन जातले. ब्लॅक बॉक्सूय जातले. ताजे आतां सगळे पयर फोकस थिएटराचें आशिल्लो कित्याक एक फाटल्यान एक काम एकट्याले दुसरें जाय तें काम सोंपें आसा. पूण ब्लॅक बॉक्सूय जाल्ले ते 30 तारखे म्हणल्यार सोंपें जाल्लें काम. ते आतां सगळे बॉक्स ब्लॅक बॉक्साचे आसा. आनी तांचें काम सोंपलें. फॉल सिलींग दुसरो करता, कार्पेटींग दुसरो करता, कदेल दुसरो. आतां फॉल सिलींग आनी सगळे वॉल हें जाता तें ते ब्लॅक बॉक्सान कदेलां बसोवपाचें कांय ना न्ही. पूण ब्लॅक बॉक्सूय सगळें केलां टोटल केलां. लिकेज जाताली ती सगळी बंद केला. वास मारतालो पळय ब्लॅक बॉक्सान तो वतला. सो दोनी करून न्यू प्रोग्राम जाता. आनी खंयची कामां उरतात आनी खंयची कामां उरतात ना ही दोनी घेतलेली कामां कंप्लीट. इलेक्ट बिल्डींग चालू आसा काम. मे बी डिसेंबर जानेवारी म्हणजे ओपन जातलें. सो आतां आमी अजून ताजेर फोकस दवरला कित्याक मेन फोकस हो आशिल्लो. सो इफी खातीर बंद आसतलें थोडे दीस. इफी खातीर पूण इफी खातीर बंद न्ही चालू आसतलें. इफी ह्या खेपेचे फिल्म दाखोवपाक सोदतात. दिस इज वन ऑफ द तियात्रा खातीर बंद आसतली. हय तियात्र खंयच्या फॉर पब्लीक यूज इट वील बी बंद आनी कितें प्रोग्राम करपाक. सो इफी 20 ते 28 29 तारखेच्यान सुरू करता. 18 ते कितले 18 ते 29 वर्सां बंद आसता. 28 वर्सां 29 तारखेच्यान 18 ते 28. हय आमी 16 वर्सां केला. 17 तारीख म्हाका दिसता ऑक्टोबर 16 17 हय. सो त्या प्रमाणे बाकीच्यो गोश्टी चालू जातल्यो सगळ्यो रेग्युलर. आनी ताणें प्रोजेक्टेड सिस्टम बी ती बसयता ते चालू आसता तें काम. सो दे वॉन्ट टू डू इट. सो सगळे तरेन सगळ्यो एजन्सी बऱ्यो काम करतात. सुपरवायझींग कमिटी जी आसा तीय बरी काम करता. तातूंत आमी बरें केलें की PWD बाकीचे इंजिनियर आनी कन्सल्टंट अशी एकठांय जावन एक सुपरवायझींग कमिटी ते तशें पावना पूण एकामेकाक कम्युनिकेट जावचें कितें चल्लां कशें आसा आनी एवरीबडी इज हॅपी वीथ द वर्क गोईंग ऑन. ते 2 जाण कला अकॅडमीचेच आशिल्ले टास्क फोर्स. सो काम एकदम बरें जालां. म्हणजे सगळ्यांनी येवन पळोवपाचें मुद्दम थिएटर कशें आसलें कळ्ळें.
इतलें बरें जालां सगळें. सो सावंड टेक्निकली आनी जर तातूंत ते प्रोजेक्टरांनी फिल्म्स कित्याकूय जाले हो सगळ्यांकूच बऱ्या पडटलो. कित्याक कितलींशीं तियात्रीस्ट भाव ते फिल्माय करतात. जॉन डे सिल्वाल चलो फिल्म करता तांकां थिएटर जाय पडटा. सो ते आतां वेल इक्विप्ड 7.1 थिएटर आसताले अवेलेबल. जस्ट लायक तुमी आयनॉक्साक पळयता पूण येदें व्हडलें थिएटर खंयच ना. सावंडाक खर्च केला तुमी न्हू का तेच सावंडाक थिएटराचो सावंड तोच आसा, तो आसा. पिक्चराचो सावंड बदलता. दीज आर टू डिफरंट सावंड कळ्ळें तुका. सो ते ते करतात, ते तांचे कन्सल्टंट येतात, ते तांणी टेंडर घाल्लें आसा ते करतात. इफीचे कमिटी येवन बी पळोवन गेले. सो दोनी जर त्या बोवानूच जर जाली बरें जालें ना. म्हणटा आनी परत हें करपा नाका. सो इफीची जर ते फिल्म दाखयतात, आतां आमी वतले मिटींग करतात तांचे बरोबर की बाबा आमकां शेड्यूल मातशी इन एडवान्स दियात म्हणून. सगळें लास्टार दिला कळ्ळें. त्या खातीर लोकां मातशें पावचें. सम डेकोर टू बी डन. सो लोकांक कळटा की बाबा हांगा इफी चल्ला. सो दीस इज ऑल गोइंग टू हॅपन. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.